आमचो काँग्रेस पक्षाचो एक प्रयत्न आसा की ज्या वेळार कसलेंय संकट येयलें त्या वेळार त्या संकटाक समोरें वचोन तातूंत कितें तरी सोल्युशन काडप हें आमचें कर्तव्य आसा. म्हणूनच आज देशान जी गंभीर परिस्थिती म्हाका दिसता इतकी म्हाका दिसता गंभीर परिस्थिती आमी केन्नाच देशान पळोवना. खास करून आमी पळयता की आज जी शिक्षण प्रणाली आसा म्हणजे शिक्षण संस्थेचेर आज म्हाका दिसता कॉम्प्रोमायज पद्दतीन हो धर्मेंद्र प्रधान काम करता ते पळोवंक वचत. आनी जाच्या नंतर आज आमचे देशाचे जाका आमी भविश्य म्हणटा जे येणारी पिढी जे आमचे स्टुडंट्स आसा ते देशाचें फुडलें भविश्य ते आपले म्हाका दिसता खंय तरी एक पारंपारीक पद्दतीन जे तांकां न्याय मेळपाक जाय ते न्याय मेळपाक ज्या वेळार ते आंदोलन पीसफूल प्रोटेस्ट करता ते हे BJP सरकार व डिक्टेटोरियल सरकार तुमी तर ते सोशल मिडियाचेर पळयत ज्या पद्दतीन त्या म्हाका दिसता एक भुरग्यांक तेंच्यांनी ज्या पद्दतीन मारले म्हाका दिसता पुलिसांनी जो लाठीचार्ज केलो आनी ज्या पद्दतीन तांकां मारले पुलिसांनी म्हाका दिसता अशी परिस्थिती आमी केन्नाच पळोवना. म्हणजे हो सरकार म्हाका दिसता आज भुरग्यांकूय भिल्लो आसा हें म्हाका दिसता सिद्ध जाता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता देशभरान आज वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी आंदोलनां चालू आसा कारण आज जेन उठलेले आसा म्हाका दिसता युवक उठलेले आसा हे म्हाका दिसता भंय ह्या सरकाराक पडलेलो आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता काल ज्या वेळार सरकारान हांगा घोशणा केली की 1000 भुरग्यांचेर तो FIR जातली जे आंदोलन हांगा आमच्या आझाद मैदानार करपाक गेले. म्हाका दिसता शेमफूल एक्ट ऑफ गव्हर्मेंट कारण हेजे वयल्यान सिद्ध जाता की सरकार आज भुरग्यांक भिल्लेले आसा. आनी त्या खातीर आमी पळयता की आज आमचो काँग्रेस पक्षाचो एक प्रयत्न आसा की सगळ्या वाठारांनी गोंयच्या वाठारांनी आज आमी सगळे म्हाका दिसता वेगळ्या ब्लॉकांचेर जे आमचे काँग्रेसचे पदाधिकारी आसा कार्यकर्ते आसा तेंच्यांनी आज एक निर्णय घेतलेलो आसा की आमी सगळे भुरग्यां फाटल्यान ठामपणे उबे रावपाचे. आनी आमी पळयता की आमचे देशाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन खास करून राहुल गांधीजी ज्या पद्दतीन आज भुरग्यां फाटल्यान खंबीरपणे उबे आसा म्हणजे तातूंत एक सिद्ध जाता की ह्या आमच्या लिडरा मदीं जे गुणवत्ता आसा एक कॅलिबर आसा ती म्हाका दिसता आज भुरग्यां मदीं दिसता. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता ह्या सरकाराक तेजो भंय पडलेलो आसा. खास करून छात्रो की गुंज तुमी तर देशभरान वेगळ्या वाठारांनी तेजे कार्यक्रम पळयता भुरग्यां मदीं तो संवाद घालता त्या संवादाक आनी त्या कार्यक्रमाक जी उपस्थिती म्हाका दिसता लाखांनी प्रमाणान जे भुरगे त्या उपस्थिती तेजी दवरता म्हाका दिसता हो एक खंय तरी म्हाका दिसता ह्या BJP सरकाराक भंय पडलेलो आसा. त्या खातीर ह्या सरकाराक सांगूं सोदता खास करून हो नरेंद्र सावयकर जो रिटायर्ड MP आसा आतां म्हाका दिसता ताकाय दिसता की आपलें भवितव्य आनीक कांय फुडें ना पूण खास करून ह्या BJP सरकारान म्हाका दिसता तेणी जाणून घेवपाची गरज आसा की ताका खंय तरी कोणच्याक मारला आनी कोणच्याक मारल्या नंतर मनीस म्हाका दिसता खंय तरी ताका स्वता ज्यो वायटी लागल्यो आसा ताका दिसता की दुसऱ्यांक वायटी लागल्यो आसा म्हणूनच म्हाका दिसता ह्या प्रमाणान तो संबोधीत करता. आनी खास करून ज्या पद्दतीन आज गोंयभरान जे वातावरण निर्माण जाल्लें आसा आज आमचे भुरगे उठलेले आसा भुरग्यांचें भविश्य हें म्हत्वाचें आसा कारण देशाची प्रगती आनी देशाचो उद्धार म्हाका दिसता खास करून भुरग्यांच्या हातीन आसा. त्या खातीर तेंच्या फाटल्यान खंबीरपणे रावपाचो आमचें हें कर्तव्य आनी जो पर्यंत तांकां न्याय मेळना तो पर्यंत आमी खंबीरपणे तांच्या फाटल्यान रावतले. काँग्रेस पक्ष ठामपणे भुरग्यांच्या बरोबर आसा. भुरग्यांचें भविश्य उज्वल करपाक काँग्रेस पक्षाचो तुमी सरकारान जे निर्णय घेतले ते तुमी आज पळयल्ले आसा. आनी आज परत एकदां सांगता की जे म्हाका दिसता खास करून आमची मागणी आसा जी FIR तांच्यांनी रजिस्टर करता म्हणून सांगली ती इमिजिएटली तांच्यांनी रिवोक करची. हो धर्मेंद्र प्रधान जो आसा तो कॉम्प्रोमायज एज्युकेशन मिनिस्टर जाल्लो आसा ताका इमिजिएटली सॅक करचो. आनी म्हाका दिसता एक शिक्षण पद्दत जी म्हाका दिसता एक ट्रान्सपरंट पद्दतीन जावपाक म्हणून आज भुरगे रस्त्यार देंवल्ले आसा तेंची जी मागणी आसा ती सरकारान बेगींतल्या बेगीन मान्य करची. आनी जो पर्यंत आमी ही मागणी सरकार मान्य करिना तो पर्यंत हें आंदोलन चालूच उरतलें. हांव फक्त भुरग्यां कडेन एकूच मागता की बी युनायटेड टू फायट अगेन्स्ट दीस करप्ट डिक्टेटोरियल BJP गव्हर्मेंट. वी विल स्टँड बाय यू ऑलवेज. थँक्यू.